लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवोर 1 वोळ 26 ते 38. एलिझाबेथेच्या गर्भेसपणाच्या 6व्या म्हयन्यांत नाझारेथ नांवाच्या गालिल्यांतल्या एका नगरांत देवान गाब्रिएल दुताक एके सोयरीक जाल्ले आंकवारी सोरशी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या एका दादल्या लागीं तिची सोयरीक जाल्ली. त्या दादल्याचें नांव जुझे आसलें आनी आंकवारीचें नांव मारिया. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचे, सर्वेस्पर तुजे सवे आसा. हें ताचें उतर आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवूं नाका मारिये, तूं देवाचे अपुरबायेची. आयक, तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव ताका दितली. तो व्हड जातलो आनी भोव व्हरतो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारियेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भोव व्हरत्या देवाची शक्ती तुजेर सावली घालतली. ह्याच खातीर तूं जल्म दिवची आसाय त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सर्वेस्पर नांव दितलो. आनी पळय, तुजे सोयरी इलिझाबेथीन उत्तर पिराये एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वांजडी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलेलें कांयच ना. तेन्ना मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा परमणे. आनी देवदूत तिचे सरशिल्लो कडसरलो. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.